आता आयज जी गजाल जी रातीच आमकां कळ्ळी हे आयकून एक शॉकूच लागलो सगळ्यांक की जो मनीस इतलो आतां इतले जाणटेपणान सुद्दां एक्टीव रावन ताका असेंब्लीन सुद्दां फाटीं आमी पळयल्लो, मागीर ह्या परवळ्याच्या इव्हेंटाक पासून पळयल्लो आनी तो सडनली आमच्या भितरल्यान वचप ही एक दुखद गजाल। आनी बहुजन समाजाचो एक व्हडलो लिडर आनी असोच बेश्टो लिडर न्हू तर चळवळींतल्यान घडलेलो एक सामान्य घरांतलो एक भुरगो जेन्ना ह्या लेवलाचेर पावता आनी एक ज्येष्ठ नेतो जाता, एक असो लिडर जाता जेका कितलेशेच लोक आपले आयडल म्हणून मानतात, नाजाल्यार भुरगे पळयतात, जे चळवळी खुबश्या भुरग्यांक आतां यंग जनरेशनाक खबर नासतली। फाटीं आमी जेन्ना 2-3 वरां हांव आनी विरेश ते कडेन बसलो तेन्ना फूल एग्रीकल्चर पॉलिसी आमकां तिणें दाखयली आनी आमी जाणा कित्याक ती करपाक आमी पार्टिसिपेट जाल्ले। जेन्ना तालुका लेवलाचेर विलेज लेवलाचेर मिटींग जाताले तेन्ना आमी आमच्या भुरग्यांक धाडटाले ते पॉलिसी, कित्याक हे फर्स्ट टायम अशें जाला की पॉलिसी लोकांक विचारून एक पॉलिसी जाला म्हणून। परत कूळ मुणकाराक लागून कसो तो सांगतालो आपूण दिल्ली वयतालो ट्रेनिंग बसून एकटोच वयतालो, एकटोच सुप्रीम कोर्टान वयतालो, ते फायट करतालो, ते झगडटालो आनी खूब एडवोकेट वांगडा बसतालो। हे खुबशे गजाली तेणी आमकां सांगले। मागीर कॉलेजीची स्थापना कित्याक जाली की हांगासरल्या भुरग्यांक पणजे वचून शिक्षणाक त्रास जाताले, सो तांकां लागीं कॉलेज जावची हे तेजे एक ड्रीम आसले, सो ते कॉलेजीचे ड्रीम तेजे पूर्ण जाले आनी अशे भरपूरशे गजाल तेणी आमकां सांगलेले। सो एक चळवळींतल्यान येयल्लो एक नेता आयज आमच्या भितर ना, सो गोंयांक लागून एक व्हडलें लॉस आसा। पूण आतां तेच्या पार्टीनूय बीजेपीनूय जर ताका एक श्रद्धांजली जर दिवपाक जाय आनी खऱ्या रितीन दिवपाक जाय, जी पॉलिसी तेची एक ड्रीम आसले एग्रीकल्चर पॉलिसी एक जावची गोंयांक लागून आनी बहुजन समाजाचे जे शेतकरी आहा तांकां न्याय मेळचो, तेंची शेतां उरची, जागे उरचे म्हणून, जाल्यार ती चालीक लावपाक जाय, इम्प्लिमेंट लावपाक जाय। आमी तेंच्या फॅमिलीक देवान शक्ती दिवची म्हणून मागता आनी तेंच्या आत्म्यांक शांती लाभो। देव बरें करूं।